आज तुका शांती लाभल्या तर तुका तुवें देवाक मान वाल्लें केलां देखून तुका शांती लाभल्या. तुका जन्मय मेळ्ळ्या तर देवाक मान वाल्लें तुवें केलां देखून तुका जन्मय मेळ्ळ्या. आज तुका एकवट लाभला तर देवाक मान वाल्लें तुवें केलां देखून तुका एकवट लाभला. ही जावन देवाची महिमा, ही जावन राजापा विज्ञता सर्या अद्भुतां. एका दिसाक न्ही, एका घडयेक न्ही, सगळी जिणीभर ही विज्ञता. पण संवसारी मनशाक तें फावो जावना. कित्याक फावो जावना म्हणली सत्र आहे. ह्या संवसाराच्या अधिपती तांची मना देखून तुमची मना ह्या संवसाराच्या अधिपतींनी कोरडी करूंक दिनाका. तुमच्या तितलेंच संवसाराच्या अधिपतीन ह्या संवसाराच्या अधिपत्याच्या दाल्यानी तुमची मना कोरडी करूंक दिनाकात. आनी कोरडी केल्या जाल्यार आमी त्या काळोखांत सांपडाता, त्या काळोखाच्या कामांत आमी फाटीं वेता. काल दनपारां बरी शिकोवन दिल्या भावान. काळोखाच्या कामांक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजां खावाच्या नेसा म्हणून. आज खरेंच जेजू उजवाड जावन तुज्या जिवितांत आयला तर तूं कधींच काळोखाक वसा. काळोख म्हळ्यार सांजेर सूर्य बुडटाना न्ही, काळोखाच्या खंयच्याच परिस्थितींत, ह्या परिसरांत, ह्या खंयच्याय तसल्या कर्तुबांत, करण्यांत, ह्या तसल्या जिवितांत तूं वसनाय. तुका कितें बरें करूंक सोडिना, तुका उबें रावंक सोडिना, तुका अर्गां दिवंक सोडिना, तुका देवाची महिमा उसारूंक सोडिना, तुका सेवा करूंक सोडिना. हांगा 3 दीस सेवा करूंक अवकाश आसल्यार तुका येवंक सोडिना. काळो कितें म्हणून दाखयलो. कित्याक संवसाराच्या अधिपतीन आमकां संवसाराचीं केल्यांत. हांगा आयिल्ले तुमकां, हांगा देवाच्या उतर आयकल्ल्यांक तुमकां आसा ही उर्बा. पूण संवसारी मनशाक ना उबें रावन. कित्याक म्हळ्यार तो काळोख तांकां सोडिना, ते भेन तांकां सोडिना, ती भिरांत तांकां सोडिना.